प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज संतोसान भरून आमी जेजूच्या जल्माची दोबाजीक परब समोरमता। आयच्या सेवा धर्माचो विशय वचात जेजूच्या जल्माचो संतोष सगल्यांक परगटात। जेजूच्या जल्मा वरवीं संवसाराचेर उजवाड फांकलो आनी मनशाकूळ संतोसान भरलें। भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान जेजूचो संतोष आपणायलो आनी होच संतोष मनशाकुळाक दिलो। आमी आमच्या बऱ्या करण्यांतल्यान जेजूचो संतोष मनशाकुळाक परगटूंक आमकां आपोवणें आसा। दुखांतल्यान आमी सूख आपणायता आनी कोश्टांतल्यान खरो संतोष आमी जोडूंक पावता। म्हणटोच जेजून हाडलेलो खरो संतोष आमी भोगूंक आनी दुसऱ्यांकूय संतोषान भरूंक आमकां कृपा ह्या पवित्र मिसा भेटेन मागुया। इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप। काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो। मोरणा सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो। तांची खुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोष चडयलोय। पिकेच्या समोयार संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोट्टात, तशेंच तुजे फुड्यान ती आनंदभरीत जातात। कित्याक मिदियनाच्या दिसा केल्लें तशें ताच्या भाराचें जूं, ताच्या खांदायली काटी, ताचेर जुलूम करतल्यांची बोडी तुवें मोडून उडयली। झुजाचे सगळे जोडे आनी रोगतान भरलोलीं आंगोस्त्रां हीं सगळीं उलपोवन गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो। कित्याक जल्मला आमकां एक बाळो, दिला आमकां एक पूत, ताच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका वळखतली ह्या नांवान। ओजापोंत बूद दिणार पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर, ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना। तो दाविदाच्या शिंवासनार बसून आपलें राज चलयतलो। आतां थावन नितेकाळी नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज स्थापतलो आनी राखतलो। दळबरांचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो। देवाचें उतर हें। आमचो जबाब आज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू। नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात। शेकान शेक प्रितुमे वयर देवाक सोद गितां गायात। परमेश्वराच्या मानाक गितां गायोना घडात। वयर काडात नांव देवाचें, परगटात तारण ताचें। जबाब आज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू। ताचे मोतमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोया, सगळ्या पोरजांक पळोयात ताची कौतीक विस्मिता। परमेश्वर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो आनी खंयच्या देवाचें ताचें इतलें भेन दवरचें। जबाब आज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू। परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रानो गाजोवन सांगात, ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट। स्वर्ग सगळो आनंद भोगूं, उल्हासूं आख्खो संवसार। खूब भरला दर्या सागोर आयकून दी ताचो गुणगुण. जोबाब आज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू. फळां सयत पिकाळ जमीन बुरकुटूं आनंद भरीत, रानांतलीं सगळीं झाडां मुरगोटूं खुशाल भरीत. मनसुबी प्रितुमेची पोरजांची कोरच्याक जोडटी, पोरमेसपोर होबळे येता. जोबाब आज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू. भाग्यवंत पावलून तिताक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. सगळ्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली. ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून माणसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भक्तीन ह्या संवसारांत जिवंक शिकयता. येवचे आसा त्या सुखाचो भरवासो धरून म्हणजे आमच्या वरत्या देवा आनी सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय. आमकां सर्व तरेच्या खोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितळ केल्ली बऱ्यो करण्यो करूंक आशेता तसली आपली खाशा पोरजा करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. देवाचें उतर हें. उद्गार. व्हडा संतोषाची खबर तुमकां हाडटा. आज आमकां सोडवणार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सगळ्या संवसाराची लोकगणती करची म्हूण त्या दिसांनी सेजार आगुस्त हाचो हुकूम भायर सरलो. किरीन सिरियाचो राजपाल आसतना ही पयली रोगगणती जाली आनी सगळीं आपापलें नांव लावन दिवंक आपापल्या गांवांक वेतालीं. आपूण दाविदाचे घराण्यांतलो आनी गोत्रांतलो देखून जुजेई गालिलियांतल्या नाजारेत नगरा थावन जुदियांतल्या बेतलेहम म्हणलोल्या दाविदाच्या नगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्ले गर्भेस्त आसलोले मारिये सांगाती आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे प्रसूत जावचे दीस भरले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो. आनी तांकां खानावळींत सुवात नासली देखून ताका फाळयांनी गुटलावन खावणेंत आड घालो. त्याच खेड्या गांवांत रात पहारो करून कांय गवळी आपले हिंड राखताले आनी अवचितूच एक देवदूत तांचे सोरशें उबो जालो आनी देवाचें तेज तांचे भोंवती पोरजोळ्ळें आनी ते भियोवन थरथरले. पूण देवदूतान तांकां म्हणलें, भियो नाकात, पळयात व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी होच संतोष सगळे पोरजेक भोगतलो. तर आज दाविदाच्या नगरान तुमकां एक सोडवणार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी। आनी ही तुमकां खुणा, फाळयांनी गुटलायलोलो आनी खावणेंत न्हिदयलोलो तुमकां एक बाळक मेळटलो। तेन्ना अवचितूच देवदूतां बराबर सोर्गींच्या दळबारांचो एक व्हड जमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस्त करताले, मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें। आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सगळ्या आव्हानांक काळजीदारपणान फुडो करून भियेनासतना शुभ वर्तमान परगटूंक बापा लागीं मागुया। आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती धर्म परगटूंक फावो ती सोंपेपणां दिवंक आनी कसलीच बंदी घालिना जावंक बापा लागीं मागुया। आयच्या समाजांत आमकां मेळटात ते तरेकवार उपाय वापरून आमचो भावार्थ नवसुरूंक, खोलावूंक आनी समरंभूंक बापा लागीं मागुया। धुमाळ्यांत शुभ वर्तमान परगटतल्यांक देवान राखूंक आनी सांबाळूंक आनी आमचो आदार आनी सहकार तांकां मेळूंक बापा लागीं मागुया।